हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहात तुम्ही सगळे? आय होप तुम्ही सगळे बरीच असतील. तर वेलकम करता तुमचं माझ्या चॅनलचे ज्याचे नाव असा गोवन गर्ल ब्लॉग्स. तर फ्रेंड्स, आता जस्ट आत्ता उठला. आता पहिलं इथं चहा घेता आणि कमी चाललेलं आहे सजेशन एक कितें की म्हाका बरो असो सलून सांगा म्हणून. सो खूप जणांनी म्हाका सलून सजेस्ट केल्लेले, म्हाका पर्सनली DM बी केल्लेले, थोड्यांनी कमेंट्स केल्लेले त्या रिला सकयल आणि थोड्यांनी यूट्यूबाचेरूय वचून कमेंट केल्या. असे खूपशी सलून्स आसा जे कमेंट केल्ले आसा. सो आनी अशें चिंतलां कित्याक की तो डूड्स एंड दिवाज सलून आसा पळय तितून वचून करपाचें चिंतलां, ट्रिटमेंट घेवपाचें केंसांक लागून. कित्याक म्हाजे जे केस आसा पळय न्हू तेका फाटे फुटल्या सारके सगळे, ईच एंड एवरी केसाक. तेका लागून म्हटलें म्हणजे स्प्लिट एंड्स, फाटे म्हटल्यार स्प्लिट एंड्स. सो तेका लागून म्हटलें करून घेतले एकदाचें. आनी आतां आयज तेंच करपाक वचपाक आहा. सो हांवें जो म्हाका टॉप मोस्ट सजेशन आसलें पळय न्हू तो म्हटल्यार रूट्स एंड दिवाज एंड फॅमिली मेंबरांकूय म्हाज्या भयणीक बीन विचारलेले. सो तेंच्यांनी म्हाका तो सजेस्ट केलो. सो म्हटलें तितूनच वयतलें. आनी खुबशे वेगवेगळे सलून्सूय आसले, पूण जे हांव ऑलरेडी गेलां पळय न्हू तो सलूनान म्हाका वचपाचें नासलें. तेका लागून म्हटलें पयलीं वचोन येयलां पळय न्हू तितून. सो म्हटलें कितें तरी न्यू ट्राय करतलें. सो तेका लागून रूट्स एंड दिवाज. चला आतां च्या घेवया आमी आनी तेच्या उपरांत मागीर आमकां वचोंक जाय. आनी 11:30 अपॉयंटमेंट घेतला. तर चला आतां पयलीं च्या घेवया आनी मागीर भायर सरतलें हांव. तर फ्रेंड्स, हांव आतां रेडी जालें वचपाक लागून. आतां म्हाजी सगळी तयारी बीन केली. आतां पुरवा येता खंय तेकाच घेवन वयता. तर चला या आतां आमी भायर सरता. पूण म्हटलें ब्लॉग पयलीं कंटिन्यू करतलें. चला फ्रेंड्स, आता पुरवा येयले. आता चले हम. खूप जणांक फ्रेंड्स खबर ना रूट्स एंड दिवाज सलून खंय आसा पळय न्हू एक्झॅक्ट तो. सो तांकां लागून सांगता, हो सबवे आसा न्हू शिवोलचो तेच्या सायडीच्यान असो पाथवे गेला. त्या पाथवेन वचपाचो आनी थंयच्यानूच बोर्ड दिसता रूट्स एंड दिवाज म्हणून असो लायलेलो. थंयच्यान सारको कळटा. तर हो पळयात, हो आसा रूट्स एंड दिवाज सलून. तर फ्रेंड्स, आतां हांगासर पावले सलूनान, तुम्ही पळोवंक शकता. तर ह्याच सलूनान हांव म्हाजे केसाचें ट्रिटमेंट करून घेतलें. तर चला या भितून, ती वेट करता. तर भितून वचना फुडें म्हाका मिरर दिसना फुडें. हांव मातशें मिरर बीन दिसलें काय म्हाका मिरर फोटो काडपाक खूब आवडटा. सो थंयसर मातशे 2-3 फोटो बी काडून घेतले पयलीं आनी सगळो सलून तुमकां दाखोवया म्हटलें. आनी मागीर म्हाजो हेअर वॉश करपाक तेणी स्टार्ट केलो. फर्स्ट हेअर वॉश म्हणून पुरवान म्हाजो शूट घेतलेलो. तर फ्रेंड्स, म्हाजे जे केसाचे ट्रिटमेंट केल्ले पळय न्हू तो तेंचो स्टाफ, चेडू फिमेल स्टाफ, ते खूबच बरे. म्हणजे म्हाका लिटरली केन्ना म्हाजे केसाचे कंप्लीट जाले न्हू सगळे ट्रिटमेंट करून ते सुद्दां म्हाका कळोंक ना. म्हणजे कम्युनिकेशन स्किल्स आसा आनी ती आसप खूब इम्पॉर्टंट एखाद्या मनशा कडेन. कित्याक जेन्ना कम्युनिकेशन जाता तेन्ना कळना कितलो टायम गेलो बीन पळय न्हू तें. आनी तशेंच जालें म्हाजें. मी उलयता म्हाजें केन्ना कंप्लीट जालें न्हू तें सुद्दां कळोंक ना म्हाका आनी कितलो टायम गेलो तो. आनी म्हाका तेणीन केस धुवच्या पयलींच विचारलेलें कित्याक की कसलें उदक बी यूज करूंक तें. सो तेणी कोमट उदकान बरें म्हाजे केस धुवन काडले आनी मागीर शॅम्पू घालून असली हेड मसाज दिली न्हू फ्रेंड, दोळे सारके अशें बागोवपाक लागले. मागीर ते जायना फुडें सोमते केस बीन हेर ड्राय करून घेतले तेणीन सारके वेवस्थीत रितीन. अँड शी इज जस्ट परफेक्ट. तेचे आतां इतले हातीर बसला न्हू ते काम आपले ते सारके वेवस्थीत करता. ते सगळें ड्राय बीन करून जायना फुडें पुरवाक म्हटलें पयलीं एक बिफोर असो व्हिडिओ काडून दवर, मागीर आफ्टरूय घेवंक मेळटलो. इतल्यान ओमकारूय येयलो कित्याक ओमकाराकूय हांवें आपयलेलो. तेचें म्हटलें ग्रुमींग करून घेतलें सोमतें म्हणून. पूण तो मागीर येयलेलो, हांव आनी पुरवा फुडें येयलेली कित्याक म्हाका हांवें अपॉयंटमेंट ऑलरेडी बेगीन घेतलेलो मातसो. म्हणून म्हटलें हेचो मागीर हें करया. हांव मातशें टायमार गेलें पयलीं. तेका म्हटलें पयलीं तेजो हेअरकट मारून घे आनी हेअरकट मातसो स्कुलाची स्टायल जशी आसता पळय न्हू तोच मारून घेतलो, कांय हायफाय ना. कित्याक आतां स्कुलाय स्टार्ट जावपाचो टायम जालो. तेका लागून म्हटलें तेका मातसो तसोच मार आनी मातशें शॉर्टूच कर केस म्हणून तेजें तो हें दवरलेलें. मागीर म्हटलें तें सगळें जायना फुडें मागीर तुजें जें कितें तुका मागीर जाय पळय न्हू तें तूं करून घे, पूण सद्या पयलीं हेअरकट मार. सो तो जायना फुडें मागीर म्हणपाक लागलो तो ऑफरूय चलताली न्हू तोय म्हणपाक लागलो डिटेन करून घेता. सो हांवेंय म्हटलें कर म्हणून. मागीर तेणें सोमतेच तेचें डिटेन करपाक लागून घेतलें आनी तें कितें प्रोसिजर आहा पळय तें आमकां कांय खबर ना. तेणीन आपलें स्टार्ट केलें तें तकलेक घातलें अशें कितें हेअरबँड काय कितें हें पळोवंक शकतात तुमी. आनी मागीर स्टार्ट केलें तेका कितें कितें लायलें आनी घासलो धरून बरो.
अशें करून हांवें आपले पयले फावट पयले D10 बीन आनी हांवें मदल्यानसून बांग फोडून अशें केस म्हाजे बांदलेले न्हू तेणी तेका लागून ओमकार म्हाजे फकाणां मारतलो सिस्टर खंय दिसता खंय मागीर ओमकाराक हांगासर ते दोळे क्रीम कशी कितें लावन तेणीन दवरले म्हणजे हे सुकासर दवरपाक जाय खंय सो ते पुर्वान सगळें रिकॉर्ड करून दवरलेले ते हांवें मागीर सगळें पयलें आनी म्हाका पळय फ्रेंड्स कसले चिपकू कहे दिसता पळय न्हू ते पूण हे लावन थेयला पळय न्हू तेचोच रिजल्ट तो येता मागीर एंडाक सो ही ती क्रीम लायलेली सगळ्या इल्ले इल्ले केस घेवन तेणी सगळ्याक लायली आनी मदीं हो बांग फोडून म्हाजे केस वयर बांदलेले आनी ओमकाराक पळय हांगासर बावलो करून दवरलेलो हाका पेंट मारून तोंडां पेंट न्हू फ्रेंड्स तो हांव जस्ट म्हणटा पूण तो आनी म्हाज्या हांगासर वेगळेंच चल्लेलें फ्रेंड्स ती चेर आख्खी ही घुंवताली ताका हांव थंय टायमपास करीत बसलेलें म्हणजे ते केस सुकासरान डान्स बी करून दाखयताले पुर्वा तर ओमकार हांगासर रेडी जालो आनी हांगासर फ्रेंड्स पळय हे बीन भुरग्यांक लागून भुरगीं मागीर रडपाक बी फावना म्हणून ते अशी गाडी बीन दवरून तेतून मागीर ते केस मारता तेंचे तशें बीन अरेंजमेंट करून दवरला भुरग्यांक लागून सो इन केस कोण येवपाक बीन सोदता देन येवं शकता कोणाच्या भुरग्याचे बीन केस मारूंक जाय जाल्यार हांगासर विजीट करूं शकता बरी हे हा सर्वीस मागीर ती क्रीम बी सुकाना फुडें तेणें मागीर स्ट्रेट करपाक घेतले आनी सगळे इल्ले इल्ले करून सगळे केस तेणी स्ट्रेट करून घेतले अशें म्हणजे इल्ले इल्ले पोर्शन घेवन स्ट्रेट करता एका 500सूय खूब जाय फ्रेंड्स आनी हे तेंचेच कडेन आसता 500 सो मागीर हे जायना फुडें ते क्रिमी सकटूच स्ट्रेट केल्लेले न्हू सो हो फायनल लूक क्रीम आसतना गायज काल हांव घरा येयले बीन आनी व्लॉग हांवें कंटिन्यू बी करूंक ना कित्याक म्हाजी हेअर मसाज केल्लेली न्हू तितून म्हाका झेम येवपाक लागली हांव मातसो गोत न्हिदलें बीन म्हणजे तेच्या पयलीं हांव जेयलें न्हिदलें बीन आनी मागीर उठले आनी सोमतें कामार गेलें ताका लागून व्लॉग बी काय कंटिन्यू करपाक मेळोंक ना तर आयचो हो सेकंड डे अजून म्हजो हेअर वॉश बी जावंक ना हे क्रिमीचेर जितलें स्ट्रेटनिंग केल्लें पळय न्हू तेंच आसा तर आतां म्हणजे आयचो दीस सोडून म्हाका 2 दिसांनी आपयल्लें म्हणजे आयज हो फर्स्ट डे तेच्या उपरांत आतां सेकंड डे आतां फाल्यां हेअर वॉश आसा सो फाल्यां हेअर वॉशाक वयतलें तर म्हटलें हो व्लॉग हांगासरूच एंड करया तर होच आसलो आयचो व्लॉग जर तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा आनी बेल आयकन प्रेस करा थँक्यू फॉर वॉचिंग